Let's walk with the hope of light. With this aim, on the occasion of the World White Cane Day, a rally was held in the capital city. The members of the Blind Cricket Association of Goa organized this rally and a function at Kala Academy, Voch. World White Cane Day is 15 October. त्या दिस आमचा हो दीस आमकां ब्लायंडाचो तर आमी स्टीक घेवन जागतीक पांढरी काठी दीन म्हणून साजरो करता. रेल्वे हेतू मेन उद्देश कितें ही जी आमची स्टीक आसा पळय हे स्टिकाचो तो दीस जेन्ना जर्मनीचो एक आसलेलो तेणेन पयलोच घरांतल्यान भायर सरलो आनी ही पयली तेजी ती बडी आसलेली वुडन बडी थंय तेणें स्टार्ट केलें घरांतल्यान भायर सरपाक ऑटोमॅटिकली ते चेंज जायत गेले आनी ही स्टीक आतां अशी जाल्ली आसा आनी हेज्या आदारात आमी इंडिपेंडंट भायर वचूंक शकता. आवर व्हिडियो जर्नलिस्ट श्याम चारी इन पणजी.